सगळे उभी राहूया. सगळी आमी एकठांय जावया, सगळी आमी लागीं सरुया, दोनया देवा वागाडुया, आनंदाचो ताका जोया, कारण तूं करप दोनया, जिविताचो चोरू दोनया, आमकां भुरग्याक तूं वाटाको, तुज्या राज्याक व्हरूंक पावय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भयणी भावानो, कसली अडचण वादळ मोड वो मोठो प्रस्न आमच्या जिवितांत आयल्यार आमकां भिरांत येताच. आमच्या जिवितांत पळयल्यार असल्यो गंभीर परिस्थितीचेर आमी देवाच्या आदारान जैत वेला. तरी नवे प्रस्न येतात तेन्ना आमी भियेता. जेजूच्या शिसांनी ताच्यो मिलाग्री पळयल्यो तरी तेय बी आकांतले. असल्या वेळार जेजू म्हणटा, तुमी इतले भिजूड कित्याक? सगळीं भिरांत भिजुडाय पयस जावन आमी देवाचेर विस्वास दवरतलीं मनशां जावंक ह्या मिसा भेटेंतल्यान मागुया. कुडी जायती पावटी कश्टाड कुबेर आम भियेल्या. वो म्हज्याच बोडाचेर म्हज्याच गिन्यानाचेर पात येवन कश्टांक व्हडो केला. देव म्हज्या संगताक आसा हें वळखून घेवंक ताचेरूच कश्टाड वेळा विस्वास दवरूंक फुडें आमी चुकल्या. हे पासत देवा लागीं बोगसोणें मागुया आनी सगळीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सबद देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरण बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बूड अपराध. हे बसत बेगिती सदांच सांकवार मेळ्ळी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाक विनंती करात, प्रार्थना मागता. सर्वदा देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूतको, सोम्या काकूतको, क्रिस्ता काकूतको, क्रिस्ता काकूतको, सोम्या काकूतको, सोम्या काकूतको. Moima devac sorgi, ani shandita chaisa sosari. Sorves fora deva sorgi charaya, sorpotena deva papa, ami duka namaskar kota, ami duka nirvasa. तुझ्या दुर्गोवा पासून आम्ही तुका वाकाता. मोहिमा देवाक सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी. सोम्या जेजू ख्रिस्ताक बाबाच्या एकल्याच पुताक, सोम्या देवा देवाची शिडी,
तूं संवसाराचें पाप कापाय आमची कागूद कोर तूं पापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोने जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी प्रार्थुया एडन पुरतादो भुरगो आपलो वाड दिसून वता ताच्याय पासत मागुया. देवा आमच्या बापा, जाका तुज्या मोगान तूं तीर करताय तांच्या जिवितांत सोर घोडितांनी तूं तांच्या बऱ्याक वावुरताय तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. शोभाच्या पुस्तकावेले वाचप. वादोड मोडानसन सर्वेस्परान जॉबाक जबाब दिलो. कुसव्यांतलो सोमतीर सोडसोड भायर सरलो तेन्ना ताका हांवें कुंपांनी गुठलायलो आनी काळोखाच्या फाड्यांनी रेवडायलो तेन्ना हांवें ताका शिमो घाल्ल्यो आनी दारवटे आनी आडांबे घाल्ले तेन्ना दारा भितर ताका कोणें आटापून दवरलो. हांवें म्हळें हांगा पर्यान ये, ह्या फुडें शीम उतरूं नाका, हांगासर तुजी गोरवीश लारां फुट्टली. देवाचे उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. तारवार बसून कांय जाण दोरयांत भोंवताले. भायल्या व्हडल्या दोरयाचेर आपलो वेपार चलयताले. तांणी पळयली सर्वेस्पराची कर्तुत्वां आनी सागरार ताणें केल्ली विस्मिता. सबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. एका उतरान वादोडाचो वारो ताणें उटयलो आनी दोरयाची लारां उप्रोसशी केली. मोडबापोरयान ते पावले, मागीर खोल सोकला पडलें. असल्या आकांताक तांचेर आयलो कांपेरो. सबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. तेन्ना आपल्या दोळदीरपणान सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आट्या विट्यांतले ताणें ताका निवारलें. ताणें वादळ सुरसुरीत वाऱ्या इतलें थोंड केलें आनी दोरयाची लारां शांत पडलीं. सबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. ती थोंड जाली म्हूण पळयोवन ते खुशाल जाले. वचूंक सोदताले त्या मोंतरार ताणें तांकां पावयलें. ताच्या मोगा पासत मनशा खातीर केल्ल्या विस्मिता पासत तांणी सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. सबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो.
बागिवोन पावलून खोरीतकारांक भुरयलोले दुसरे चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना. कित्याक एकलो सोगल्यां खातीर मेला जाल्यार सोगलीं मेली म्हूण आमकां खात्री आसा. जियेतात ती आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून जिवून जालो ताचेच खातीर जिवच्याक तो सोगल्यां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गोती पोरमोणे कोणाकूच आमी वळखोना. आनी जोरूय एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रोगताचे गोती पोरमोणे जियेतना वळखलो, तरी आतां आनीक आमी ताका तसो वळखोना. म्हणटूच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणे गेले आनी आतां सोगलें नवें जालें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Joy sorbes porat, joy, joy. Joy sorbes porat, joy, joy. Joy sorbes porat, joy sorbes porat. Joy sorbes porat, joy, joy. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पुरशेक मेळूंक आयलो. Joy sorbes porat, joy, joy. Joy sorbes porat, joy, joy. Joy sorbes porat, joy sorbes porat. Joy sorbes porat, joy, joy. सर्वेस्पर तुमची सभा आसूं. तुमचे सभे आसूं. मार्को पर्वणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. त्याच दिसा सांज जातच जेजून शिसांक म्हणलें, पलतडी या. आनी लोकांक थंय सोडून ताका आसुल्लो तसो व्हड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनीकूय व्हडीं आसलीं. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी व्हडें उदकान भरसर ल्हारां व्हड्याचेर फुट्टालीं. आनी तो वेरेशी उशाचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठोवन म्हणलें, गुरूची, आमी बुडटांव तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हणलें, थंड जा, शांत राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले भिजोड कित्याक? आजुनूय तुमकां भावार्थना? तेन्ना ते जबर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पर्यान ताचें आयकतात. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबणदो मनशाच्या जिवितांत भिरांत येता. कसल्या वेळार भिरांत? जेन्ना मनीस कोश्टाक वादळ मोडाक सांपडटा, जेन्ना मनशाच्या जिवितांत पिडा येता, जेन्ना मनीस प्रोस्नाक सांपडटा, तेन्ना मनशाक धमक्यो मेळटात. असले वेळार मनीस भियेता. आनी असले परिस्थितींत आमी पडता. थोडे मनीस आपल्याच गिन्यानाचेर, आपलेच ग्रेस्कायचेर, आपल्याच बळाचेर पातयेवन ह्या कोश्टा कडेन
प्रस्नाक फुडां करतात. ते समजतात म्हाका कसलीच भिरांत ना, म्हगेलें गिन्यान वापरून थोडे गिरेस्तकाय वापरून अमक्या अमक्याचो मनशाचो फावोर मागून हांव कश्टाक फुडां करतलो. थोडे मनीस वय तांकडे गिरेस्तकाय आसा गिन्याना हुशार, पूण देवाक उलो मारतात. कोविड-19 परिस्थिती पिडा असल्या वेळार कांय जाणांनी कोरे जायते जाणांनी कोरे देवाचेर विस्वास दवरलो, देवाक उलो मारलो. पूण थोडे कोरे भियेवन भिरांतींत रावले, देव म्हज्या संगाताक आसा हें वळखूंक कोडे चुकले. कश्ट आडको वेळार देवाचेर पात येवंक हे भाशेन म्हज्या जिवितांतली भिरांत पयस काडूंक देव म्हज्या संगाताक आसा हें वळखून घेवंक आमकां उलो करता. पयल्या वाचपान मगाच्या बाबण कितें भाशेन आमी पळयता योबाच्या जिवितांत ह्या पयल्या पाठाचो पाठ बी बॅकग्रावंड म्हणल्यार योबाच्या जिवितांत एकान एक कोश्ट येतात. जनावरां मरतात, भुरगीं मरतात, घर मोडटा, अखेरेक ताचेरूय पिडा येता. वदोड मोड ताच्या जिवितांत योब भियेलो काय ना. पूण हे जोबाक भियोवंक कोण आयले काय ताचेच इश्ट आसले ते जाण. तुवें कितें तरी वायट केलां देखून तूं कश्ट वता. ही भाशेन जायते फावटी आमच्या जिवितांत कोश हाडकडे येता पूण हे भाशेन मनशां आसतात भियोवंक, धीर दिवंक न्हय पूण भियोवंक. थोडीं मनशां भिनाका हांव तुज्या सांगात आसा म्हणटच हें गरजेचें की देव म्हज्या संगाताक आसा, हांव देवाचेर विस्वास दवरतलों. वय म्हाका गिन्यान आसा, गिरेस्तकाय आसा, बळ आसा, ताकूत आसा, पूण देव म्हज्या संगाताक आसा हे जोबा भाशेन गरज. जोबान तें वायट केलें ना पूण देवाचेरच विस्वास दवरलो. ताचे इश्ट ताका म्हणटा तुवें तरी वायट केलां ताका लागून तोरी आसतना तो देवाक शीण कसो करता जोब. हांव जल्मूंक ना जाल्यार अदीक बरें आसलें. मागीर देव गरीबाचें वाचून पळयता हांव आपली पदवी सांगता. हे वाचपान आमकां जोबाचें पुस्तक मेळ्ळ्या म्हणटा सोर कोणें रोचला, शिमे कोणें रोचल्यात, तुज्यान नोकेतां मेजूंक जाता सगळें सांगून हय एक भाग कसो दाखोवंक की देव आपूण पदवेदार तुज्या जिवितांत तें घडटा जाल्यार हांवूच जाणा म्हजी ती येवजण. काय बरें मेळटा. कुसव्यांतलो सोमदीर चड चड भायर सरलो तेन्ना ताका हांवें कुपांनी गुटलायलो. म्हणजे व्हडलें काम तें कोणा कडेन जायना, देवा कडेन जाता. काळोखाच्या फाळयांनी रेवडायलो तेन्ना हांवें ताका शिमो घाल्यो. असोर आनी संवसार देवाच्या नांवान आसा देव पदवेदार. हें वळखून घेवंक पयलें वाचप उगडास करता जाल्यार कश्टा वेळार देव म्हज्या संगाताक आसा हें गरजेचें. जिवितांत कश्ट येता, आडकोडी येता, भिवची गरज ना. कित्याक ह्या कश्टा वरवीं देव आपणाशी ओळून हाडटा. ह्या कश्टा वरवीं देव म्हाका कितें तरी सांगूंक सोदता. आनी असलेंच कितें घडटा आमी जाणा फामाद. जॉन न्यूटन धंदो करतालो, स्टोरी आयकिल्ली आसतली. धंदो करता कसलो स्लेव ट्रेड, स्लेवरी ट्रेड म्हणल्यार आमी मनशांक विकताले आनी हे भाशेन तो विकूंक घेवन वेतालो तारवार वचून हे मनशांक आनी मोडाक सांपडटा, भियेता नदर देवाचेर. जर तर ह्या मोणांतलो सायबा तुवें म्हाका वाटायलो हांव हो धंदो सोडटलो आनी हांव तुजो चाकूर जातलो. हे चाकूर विकपाचे मनीस धंदो सोडटलो आनी तुजो चाकूर जातलो. आनी खरेपणीन देव मागणें आयकता, मोड तोंड जाता आनी हो धंदो सोडटा आनी जेजूच्या उतराचो परगटणार तो जाता. म्हणटच म्हज्या जिवितांत कोयता भिवू नाका. हांव तो भिवू नाका. तुज्या जिवितांत कितें तरी कोश येता बऱ्याक येता हें मोडकून घेवंक आयचो सेबादोर आमकां उगडास करता. बागेवंत पावलूच्या जिवितांत आमी पळयता बागेवंत पावलो क्रिस्ता पासत परगटणी करता. त्या क्रिस्ताचो मोग ताच्या काळजान गेल्लो. क्रिस्ताच्या पाळावदारांक धमकीतालो, बंदकोणींत घालूंक, दुमाळो सोसूंक, दामास्काचे वाटेक तो वेता. वडिलांची परवानगी घेवन हांगासर जेजू ताका भेटता. हें मोड ताच्या जिवितांत येता, कुड्डो जाता. कित्याक
जेजूक देवाक जाय तो ताचो पाटलावदार जाल्लो आनी आमी पळयता क्रिस्ताचो मोग ताच्या काळजान रिगता आनी तो म्हणटा क्रिस्ताचो मोग आमकां तार दिना कित्याक जोण एकल्या खातीर तो मेला आमचे पासत मेला हो मोग ताणें दाखयला कुरसार मरून तार ना कसलो तार म्हाका जायना क्रिस्ताक परगटल्या शिवाय हेंच भाग्यून पावलू पडयता आनी भाग्यून पावल्या जिवितान कोश्ट फुडो करतना जेजू परगटना जायते कोश्ट जायती बंदकोण जायतो मार फातरायलो जाय तिचो सोंसता पूण जेजूचेर ताजे विस्वास आसा जेजून ताका विचून काडला परगटूंक ताजेर तो विस्वास दवरता भाग्यून पावलो भियेना हाका लागून क्रिस्ताचो मोग ताचे सांगात आहलो क्रिस्त ताचे सांगात आहलो कोण क्रिस्तांत थंय आमकां दोशी करीत संताप पिडापीड भूक वच घालता भाग्यून पावलो तो आमच्या जिवितांत क्रिस्ताचो मोग आमचे काळजान रिगून आनी हेच क्रिस्ताक परगटूंक भियेनासतना आमकां दुसरें वाचप उडास करता शुभतमा पळयता शीस वादळ म्हळ्यार सांपडटात भियेतात गुरुजी आमी बुडटा जेजूच्यो मिलाग्री पळयल्ल्यो जायत्यो तरी आसतना जेचेर विस्वास धरूंक वो जेजू आमच्या संगाताक तांच्या संगाताक आसा हें वळखून घेवंक तें चुकता आनी हाका लागून जेजू आमी पळयता तांकां म्हणटा तुमी इतले बेजूड कित्याक आजुनूय तुमकां बावार्थ ना म्हणजे कितें इतल्यो म्हज्यो मिलाग्री पळयल्यो इतले सांगता म्हजे सांगात आहले आजून तुमचो बावार्थ गोड जावंक ना म्हणटकच मोगाच्या भावणजो जेजू आमच्या संगाताक आसा हें वळखून घेवंक उल्लाव करता जायते फावटी आमच्या खाजगी जिवितांत पळयता जाल्यार जेन्ना आमच्या जिवितांत कोश्ट आडकोडी येता परोस येता तेन्ना वी आर मोर ऑन फोकसींग ऑन द प्रॉब्लम आनी हाका लागून ओदीक भिरांत वी आर मोर ऑन प्री ऑक्युपायड वीथ ऑल द प्रॉब्लम हें जालें हें केल्यार तेशें जातलें असल्या वेळार देव म्हज्या सांगाताक आसा हें वळखून घेवंक गरज आमगेलो फोकस प्रॉब्लमाचेर चड पडटा देखून ओदीक भिरांत कोवीड-19 पिडा आयली आमकांच पुरस करी असल्या वेळार म्हजें ध्यान मन म्हजो फोकस म्हळ्यार तें कित्याचेर आसलो प्रॉब्लमाचेर पिडेचेर वो देवाचेर म्हणटच आमी इतलीं प्रस्नाक सांपडूं देव म्हज्या सांगाताक आसा हें वळखून घेवंक आयचो सेवा दवरूंक आमकां उगडास करता संवसार सोंरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा म्हणटच ही धिराय घेवन आमी आमच्या कोश्टाक फुडो करूंक आयचो सेवा दवरूंक आमकां उगडास करता पूण कोश्टा आडकुड्या वेळार आमकां दिसता देव न्हिदला काय ना देव जागो आसा कोश्टा आडकुड्या वेळार तो तुका लागींच आसा हें वळखून गरज कोश्ट येता आव्हान येता भी येता त्या म्हजो चडांत चड ध्यान मन प्रस्नाचेर भी येता कित्याक म्हज्या जिवितांत आजून मेरेन कोणें भावार्थ तो येवंक ना भावार्थ आजून घोट जावंक ना भी येता कित्याक हांव म्हज्याच गिन्यानाचेर पात येता आनी देवा कडेन आदार मागना भियेता कित्याक हांव म्हजेच वस्तंगी झुजूंक सोदता भावार्थ म्हणल्यार कितें देवाचेर पातयप कितें देव पदवेदार देव म्हज्या सांगाताक आसा असो आमी पळयता शीस शुभतमान जेजू कुलो मारतात आनी जेजू तांच्या सांगाताक आसता भिवू नाका भावार्थ दवर ह्या पवित्र पुस्तकांत भोव करून शुभतनांनी आमकां मेळटा जेजू हें उत्तेजन दिवपाची घटायेची उतरां दिता म्हणटच जेजू आमच्या संगाताक आसा देव म्हज्या संगाताक आसा तो पदवेदार हें वळखून घेवंक गरज देवाचें उतर मोगाचे बाबंडो घटाय दिनार बळ दिनार आमच्या पावलाक उजवाड जायतें बळ हांव देवाचें उतर वाचता तेन्ना म्हाका घटाय मेळटा प्रस्नाक फुडो करूंक दुसरे सुवातेर म्हज्या फाटल्या जिवितांत
समज म्हणटा हांव कितें प्रस्नाक सांपडला आडकळा फाटल्या जिवितांत देव कशे भाशेन म्हाका पावला, कशे भाशेन म्हाका राखला आनी सांबाळला ताचो उगडास करूंक जाय. कित्याक आतांच्या जिवितांत कश्ट आयल्यात खासदारपणान भावार्थान हांव फुडार करतलो. गणेशान बरयला म्हणणी आसा, गॉड गिव्स अस मेमरी सो दॅट वी मे हॅव रोजीस इन डिसेंबर. उगडास यादी हें दिता आमी उगडास करूंक फाटल्या जिवितांत देव म्हज्या जिवितांत कशे भाशेन पावलो म्हाज्या आकांताक, जावं साबार मनशां बरवीं जावं याज्ञिका बरवीं उगडास धरूंक जाय. आनी कित्याक तुका आतां कोश्टाक सांपडला भावार्थान चलूंक. म्हणटच मोगाचे भावंडो केन्ना केन्नाय बसून नियाळ करून देवान कितें दिवंक ना हाचेर गुणगुणले परस बसून नियाळ करून देवान म्हाका कितें दिलां, कितलो देव म्हाका पावला हाचेर नियाळ करूंक गरज. कित्याक हेंच नियाळ करतना म्हाका बळ मेळटा म्हज्या आतांच्या जिवितांत कोश्टांक फुडार करूंक. भिरांत पयस तरी जाल्यार भावार्थ गरजेचो देवाचेर पातयेवंक गरज. आनी हेन्नाच की आमी कोश्टांक फुडार करतले. आनी पळय करून आवय बापाय कितें भाशेन भुरग्यांक घोटाय दिवंक गरज. जेन्ना भुरगीं प्रस्नाक सांपडटात, धमक्यो दिवंक न्हय, भिवंक न्हय, जायते पाटी आवय बापायक भिवन भुरगीं कांय सांगनाय. म्हणून आमी आवय बापायन तें एक वातावरण, मोगाचें वातावरण, मोगाचें नातें आपल्या भुरग्या सोबें बांदूंक गरज. म्हणून कितेंय प्रस्न आयले भुरगें उक्तेपणीन आवयक सांगतलें. तर कॉन्फिडन्स त्या भुरग्याक आसता म्हज्या आवयचेर बापायचेर हें करचें. आनी हाका लागून कसलीय मिस्टेक जाली ताका रोखडें फस करपाची गरज ना, समजून घेवंक गरज. तेन्ना त्या भुरग्या जिवितांत एक दिलाय, एक बरवासो वय म्हगेर मामी म्हाका बरें मार्गदर्शन दिता, डॅडी म्हाका तापयना, बरे भाशेन समजायता उरता. तूं तर फारा केलें जेन्ना मोठे प्रसयले कांय सांगपाना. आनी कोणी जायते पाटी हे प्रोस आवयक सांगूंक जायना, बापायक सांगून कोणाक सांगपाना. कोणें जायते पाटी आपलो जीव सोंपयतात. म्हणटा आवय बापायनी भुरग्यांक वेळ दिवंक गरज, लक्ष घालूंक गरज ताच्या सभाचेर. आज जगो आसा असो मुखामोड पडोवंक गरज. मुखामोड पटयना जो मनीस कितें तरी भितरल्यान तर येता, मुखामोडाचेर तो हांवें नदर मारली, कोठारी हो कितें तरी प्रस्नाक सांपडला हें गरजेचें आवय बापायन. भुरग्यांक वेळ दिवंक, भुरग्यांक सांगाताक आसूंक भिवू नाका, हांव आहा तुज्या सांगाता बाबा बाये, हे भाशेन आवय बापायन ही जेजू भाशेन देख दिवंक जाय, भिवू नाका. जाल्यार कश्टांक फुडो करूंक आमी भुरग्यांकूय घट करूंक जाय. कसले प्रसयले तुमी सांगाताक आदार दिवंक जाय. कश्टांक फुडो करूंक न्हय आयतें दिवपा सगलें. जे भुरगें कश्टांतल्यान वयर सरता ते खंयच्याय आव्हानाक फुडो करता फुडाराक. जे मनशाच्या जिवितांत कश्टां नावपाय चड पॅम्परींग टू मच म्हणटाय आमी, सारकें कांय दूख जावपाक दिनाय. तेन्ना जेन्ना भुरगें वाडटा आव्हानाक फुडो करूंक, प्रस्नाक फुडो करूंक भियेता. भुरग्यांक आमी घट करूंक गरज. भिवू नाका, हांव तुज्या सांगाताक आसा. प्रस्नाक आव्हानाक फुडो करूंक आदार दिवंक गरज आसा. तर मोगाचे भावंडो मागुया आमकां कृपा. कोश्ट आडकोडी वेळार देव म्हज्या सांगाताक आसा हें वडकून घेवं. कोश्ट आडकोडी वेळार देव म्हाका सोडिना, देव पदवेदार हें वडकून घेवन कोश्टांक खासदारपणान फुडो करूंक गरज. जाल्यार जेजूच म्हणटा भिवू नाका, हांव तुज्या सांगाताक आसा. भिवू नाका, कितें तरी तुका बरें रावता हे कोश्टां वरवीं. आनी एक म्हणणी आसा, एवरी डार्क क्लाउड हॅज अ सिल्वर लायनींग. जाल्यार जेजू म्हणटा भिवू नाका. जेन्ना जे जिवितांत कश्ट जाता तूं देवाक लागीं येता. जो देवाचेर विस्वास धरून भियेनासतना कश्टांक फुडो करूंक तो देव आमकां कृपा दिवं. उबी रावया आनी वेळार आमचो भावार्थ व्हडल्यान उचारुया. सत मानतान देवा, सोर सुद्दां देवा भाव, स्वर्गार पृथ्वीच्या रोजनारा
आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभवलो आंकुवार मरिताय जल्मलो पोंचला काळ ताणें खोसले ताका उत्साह जुळ्ळो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो सेडसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सुर्य देवाच्या उजव्यान बसला तुवें तां जिव्यान मेल्यान ती मनसुबी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कॅथॉलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकचार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. हे वेळार थोडे आमचे खर्च त्याच बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी विस्वासाचे मनीस जावंक आनी आपल्या जिवितांत आडकोली येता तेन्ना भावार्थाचे नमुने जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या देश कारभाऱ्यांनी आपल्या हातांत घेतलेलो वावर देवा कडसून येता म्हूण उगडास धरून हे कोविड-19 पिडेच्या वेळार परचे खातीर बरे उपाय काडूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या दोतोरांक आनी नर्सींक हे मारीत येतेली मरणां पळोवन निराशीपण आयलां तर ताणें जिविताच्या घडणाराचेर विस्वास दवरून आपलें कार्य करीत रावूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या जिवितांत वायट आयलां तेन्ना देव आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा म्हूण उगडास करूंक आमचो भावार्थ वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मुगळ बापा काल तुगेन भावार्थान केल्ली तुज्या भुरग्यांची मागणी दोळेन आयकून घे क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Permesforak modana somestani betoci. Permesforak modana somestani betoci. Paco sopormu Dom-domi coda sorga Pespori amci dana Esora tuji muda. म्हज्या बाबन म्हजें तुमचें बलिदान सर्व देवपाक मात असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मनाक आनी आनी मोहिमेंत आमच्या आमच्या नास्ये सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा परसून जावन आमचो वाकाणीचो योद मानून घे. हे योजना वरवीं आमचें अतोस कोणना शुद्ध कर
अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं, तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पददारां आनी सासणाचे देवा, सर्व काण्या सरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोल नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनव जिवंतपणां जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या मोहिम्यो स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगल्या देवतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powi, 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 dorbaranzo sorbes portu, sorgani somsar bolia, tuja voi govan, usurgi dukazo, usurgi dukazo. Sorves pora cena vieta takazo, usonido kazoizoi. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसून वेचे आनी तें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणेक कोराचें हें रगत, पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या कुडासाक करात. आवाडताचो गोटपर गोटुया. Somia Jesu tuje morona mi sumoromta, tuje buno jibon pona mi purgota, tuja enya kami okreta. बापा जीवच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या घुवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरो वासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून हांव मागता. हांव कुवार मरिया देवाची माई सांगाती, तिजो पती बायगून जय, बायगून धर्मता, बायगून जेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तशें आतां जी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे कोणा सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा.
कोश्ट आडको बेडार भियोंक न्हय. देव म्हज्या सांगाताक आसा. देव पदवेदार हें वडग घेवन भावार्थान कोश्टाक फुडो करूंक आमचो भावार्थ बाडोय म्हूण जेजून शिकयल्या मागणे वरवीं बापा लागीं मागुया. आनी सगळीं म्हणुया, आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्त चेड्याक आमी बरभाशान ओतरेकता. तर आमकां ज्यो उदार काकलुदेन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासबोटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा तें शेळेच्या जेवणाक आयल्यान ती सगळी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखी जमनी जशें उदक. तुज्या दिव्या पिजलेचे योद्राचलो पलुबेचे. तुज्या दिव्या पिजलेचे योद्राचलो पलुबेचे. तुझे बोगो मागनाची मेळ नाबो जेजू आनी बोधवी. तुझे बोगो मागनाची मेळ नाबो जेजू आनी बोधवी. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या अमले कुडी रोगताचें जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून हे जेवणान भक्तीन वांटो घेवंक सासणाचें सूख आमकां कात्रेन मेळोशें कर. हें मागता हांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. कांय कळवण्यो. आमच्या गांवांत कोविड-19 ह्या रोगाक लागून परिस्थिती आजून गंभीर आसा. एकामेका पासत मागुया. फावो ती चोत्राय धरून गरजे भायर घरा भायर सोरोन जावंक जतनाय घेवया. एकामेकाक आदार दिवया.
आमचें दिसपटें मीस सकाळीं 7 वाजता जाता. आमी त्या त्या दिसा दिल्ल्या इतिहासा पासत मीस भेटयतले आनी मागतले. सरकाराच्या सुचना प्रमाणे आमी तुमकां ही गोरज उक्ती जावच्या निमतान बरी खबर आयल्यार वेळार कोरीत करतले वो खबर दितले. सर्वेस्पो तुमचे सभे आस तुमचे सभे आसूं. आनी सौर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें बड उपकार. Jividatle vador makna, te namoja adarakpau, durya hone adadolta, doshe somsar makaluita, te namoja adarakpau, te namoja adarakpau, te namoja adarakpau, te namoja adarakpau.